श्री मंडलेश्वर मांडागुरू शिगमोत्सव गेल्ले वर्सा आमकां ह्या संघा खातीर गोंयभर बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आनी तेजेरच आमी ह्या वर्सा एक पार्ट 2 हांगसर आतां रिलीज करतले थोड्या वेळान। तेन्ना वेळ न घेता हांव सुभाष नायका लागीं मागतां सुभाष नायका लागीं मागता तेणी मान्यवरांचें आनी उपस्थितांचें स्वागत करचें। नमस्कार, हांव सुभाष नायक। श्री मंडलेश्वर महाराज तुम्ही जाणा आसतले की शिरोड्यांक एक बारीक बसून उत्सव जालो जाल्यार पयलो मान म्हणटा आमच्या भुरग्यांक खबर आसना, पूण शिरोडे गांवचो अधिपती म्हणटा देव श्री मंडलेश्वर। तशेंच संकट समयी संकटाक पावणारो आपले भक्तांचे जे संकट आसा ते निवारण करणारो म्हणटा तो देव मंडलेश्वर। तशेंच म्हाका सांगून दिसता की श्री देव मंडलेश्वर आमच्या सगळ्यांक उल्याक पावता जाल्यार तुमी तांचे अशेंच सेवेक अशें सदांच उपस्थित रावचें। आमी गेल्या वर्साक एक अशें बारीकशें सॉंग काडिल्लें, तेजी एक प्रसिद्धी अशी आख्खे गोंयभर गाजली। तशेंच आमी गोंयकाराच्या काळजाक एक बारीकसो म्हळ्यार बारीकसो प्लेस आमी म्हणटा तसो एक हक्काचो एक प्लेस आमी थंय निर्माण केलो। तशेंच त्या सॉंग्साची खूब प्रसिद्धी जाली। आमी म्हणटात पळय कोणी ल्हान भुरग्याक तेजी आवय जशी लोरी गायता तशी ल्हान भुरग्याक तें सॉंग लावन त्या सॉंगाच्या त्या ढोलाच्या तालार ती आवय त्या भुरग्याक नाचयताली। इतके प्रसिद्ध आमचें बारीकशें सॉंग म्हणल्यार आतां तें भरपूर प्रसिद्ध जालें। तशेंच तुमचे मुखार आमी ह्याय वर्साक एक बारीकशें सॉंग घेवन येयल्ले कडेन आसा। त्या सॉंगाक तुमचो बऱ्याच पैकी असो बरो मोठोसो प्रतिसाद आमकां मेळचो म्हणून मागता। तशेंच शिरोडा श्री मंडलेश्वर मांडागुरू शिगमोत्सव समिती तर्फे हांव आमचे हांगसर उपस्थित श्री माननीय श्री सुभाष शिरोडकर सर, तशेंच आमचे विलेज पंचायताचे शिरोडेचे मिसीस मुग्धा शिरोडकर आनी तशेंच इतर आमचे मान्यवर तुमचे सगळ्यांचे हांव स्वागत करता। तशेंच आमचे गांवचे आमचे गडे सगळे हांगा उपस्थित आसा तेंचे सगळ्यांचे हांव स्वागत करता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता आनी फुडली कार्यावळ जी आसा ती आमचे सुभाष नायका कडेन हांव दिता। देव बरें करून सुभाषान आतां सगळ्यांचे उतरांनी स्वागत केल्ले कडेन आसा आनी आतां हांव मान्यवरांचें फुलांनी स्वागत करपाक हांगसर आमचे गडे आसात तांकां विनंती करता। श्री संयम नायक हेका विनंती करता तेणें आमच्या मुखेल सोयरे सुभाष बाबू शिरोडकर हांकां फुलां भेटोवची। नरेश बबन शिरोडकर हांच्या लागीं मागता तेणें आमचे सरपंच मुग्धा शिरोडकर हेका फुलां भेटोवची। नितेश नायक हेणें आमचे जेडबी मेंबर नारायण कामत हेका फुलां भेटोवची। रुकेश नायक हेणें आमचे वाड्या वयले पंच सुहास नायक हेका फुलां भेटोवची। आनंद शिवा नायक हेच्या लागीं मागता तेणी आमच्या खास हांगसर उपस्थित जाल्ले सूरज पिंगे सराक फुलां भेटोवची। गौरव दिना नायक हेणें आमचे मास्तर शुभम नायक हेका फुलां भेटोवची।
अमीर नायक हेणें ह्या गिताचे सिंगर शिवसागर हेका फुलां भेट वयची. नरेशा लागीं विनंती करता ताणें माचे वयल्या इतर मान्यवरांकय फुलां भेट वयची. कसलेय शुभ कार्याक आमी पणटी पेटोवन तेजें उद्घाटन करतात. सगळ्यांक नमस्कार. माचेर उपस्थित आशिल्ले शिरोडा मतदारसंघाचे आमदार सुभाष भाऊ शिरोडकर, ZP सरपंच सुहास काका, शिवानंद काका, सूरज काका, माझो गुरु सुरज पिंगे सर, शिव व इतर मानेस आणि हांगा सगळे जमलेले कलामोगी सगळ्यांक नमस्कार. तर जेन्ना हांव ल्हान आशिल्लो खंय गेलो जाल्यार म्हाका समज विचारलें अरे शुभम तूं खंयचो, जाल्यार हांव वाजेचो म्हूण सांगतालो. पूण वाजा म्हणटकीर सगळ्यांक एक क्वेश्चन मार्क आसतालो हे वाजा म्हूण खंय काय म्हणून. पूण जेन्नाच्यान आमचो रोमटामेळ श्री मल्लेश्वर माणागुरू शिगमोत्सव समिती येयला, ह्या रोमटामेळान येवन जेन्ना आपलें नांव गाजयलां तेन्नाच्यान म्हाका त्या लोकांक सांगपाची आज गरज पडना वाजा म्हणल्यार खंय तें. इतले रोमटामेळान आज नांव केल्लें आसा, लोकांच्या घराघरांनी हो रोमटामेळ पावल्लो आसा, सगळ्या गोंयकारांच्या काळजान हो रोमटामेळ पावलेलो आसा. तर हें गीत जे आमी पोरू काडलेलें इतलें व्हायरल जाल्लें आसा तर हें कशें येयलें. तर एक दीस आमचो जो अमी जो आसा तेणे एक दीस म्हाका फोन केलो आनी म्हणपा लागलो शुभम म्हणपा लागलो आमच्या देवाचें एक सॉंग अशें कांय ना म्हणपा लागलो. आमी मंत्र टाप जो गजल टाप कितें तरी करुया म्हणपा लागलो. कामाक्षी देवीचो जसो श्री कामाक्षी जय कामाक्षी जो मंत्र आसा तसो आमी मल्लेश्वर देवाचेर एक मंत्र करुया म्हणपा लागलो. हांवें म्हणलें करुया. आनी तो टायम नोव्हेंबर आशिल्लो आनी वर्सान वर्स आमच्या गांवांत मल्लेश्वर देवाचो वर्धापन दीस जाता आनी त्या वर्धापन दीस निमतान गांवभर आमच्या देवाची पालखी भोंवता. तर तो पालखेक म्हणपा लागलो आमी कितें तरी सॉंग काडुया म्हणपा लागलो. हांवें म्हणलें काडुया. तर तो म्हाका फोन करीत आशिल्लो आमी आमचो. तर हांव त्या दिसांनी इतलो बिजी उरलो म्हाका तें कांयच करपाक मेळना. तर तो म्हयनो जालो फोन करता. मागीर 15 दीस उरले म्हाका फोन केलो ताणें आरे शुभम केलें तुवें. हांवें तरी म्हणलें ताका कांय करूं ना कर मरे म्हणपा लागलो. मागीर 8 दीस उरले. 8 दीस उरतना म्हणपा लागलो तुवें केलें काय म्हणपा लागलो कितें तरी. हांवें म्हणलें तरी करता म्हणून सांगलें ताका. करता म्हणटकीर उतराक फिरसपा जायना ताजो मान दवरलो आनी मनान एक विचार आयलो आतां करतलो कितें. 8 दीस तर उरलेले. 8 दिसां भितर कितें तरी करपाक जाय. तर करतलो तरी कितें. तर जेन्ना रोमटामेळ सुरवात केल्ली एक 7-8 वर्सां पयलीं जेन्ना रोमटामेळी सुरवात केल्ली तेन्ना हांव ल्हान आशिल्लो तेन्ना हांव भुरगेकारांक तासो वाजयतालो. तेन्ना म्हाका सुशांत जो आसा आमचो ताणें फोन केलो आनी म्हणपा लागलो भुरग्याचो एक मास्तर येतालो ताणें शिकोवपाक आमकां म्हणी ना म्हणपा लागलो एक म्हणी घाल म्हणपा लागलो पयलीं रोमटामेळाक. तर हांवें येवन तेन्ना त्या वर्सा 8 वर्सां पयलीं जी लायन आसा जी आयज गोंयभर फामाद जाल्ली आसा सुवर्ण थार बसल्या ती त्या टायमार 8 वर्सां पयलीं जी नमन घालून पयली मोड जेन्ना येता त्या लायनीक ती लायन घातलेली. तर मनान विचार येयलो की ती लायन आमी कित्याक फुडें व्हरची न्हू. कारण त्या वर्सा हांव हांगासर पावलो ना फक्त म्हणी दिलो आनी गेलो. पूण फ्रॉम वेरी नेक्स्ट इयर जेन्ना दुसऱ्या वर्सा हांव हांगासर येयलो तेन्ना ती म्हण हांवें तशीच दवरली आनी बाकीच्यो सगळ्यो म्हणी चेंज केलो. तशेंच तेच्या फुडल्या वर्सा परत ती म्हण तशीच दवरली परत सगळ्यो म्हणी चेंज केलो. कारण ती म्हण लोकांक इतली आवडपाक लागली की सगळें म्हणपाक लागले शुभम तुवें चेंज ही म्हण चेंज करनाका ही म्हण तशीच दवरन आजून पर्यंत सुद्दां जेन्ना नमन घालून पयली मोड येता ती आमी आज पर्यंत जी म्हण चेंज करून आसा तशीच आसा इतली वर्सां जाली. तें एक तकलेन विचार आयलें की ह्या म्हयन्यानूच आमी कितें तरी ढोल ताशाचेर एक गीत करुया. तर हांवें म्हाजो फ्रेंड शिव नायक ताका फोन केलो. शिव म्हटलें 8 दीस आसा 8 दिसां भितर आमकां एक ट्रॅक रेडी करपा जाय. तो म्हणपाक लागलो करुया तूं सांग म्हणपाक लागलो कितें करपाचें तें.
तर हांवें सगळें तें बरोवन काडलें, जे जे कितें म्हणी आशिल्ल्यो त्यो सगळ्यो बरोवन काडल्यो. आनी आमचो साहिल जो आसा तो आमचो बऱ्या पैकी पेटी वाजोवपी, तेज्या फुड्यान गेलो आनी ताका सांगलें हें मातशें पेटयेर वाजय, आनी दोगांयनी अशें मोबायलार रिकॉर्डिंग करून, फक्त मोबायलार रिकॉर्डिंग करून शिवाक धाडलें. सो शिवान दुसरे दिसा म्हाका तें रेडी ट्रॅक करून म्हाका दिलो आनी म्हणपाक लागलो आयक. तो आयकनाच मनाक इतलें बरें दिसलें की एक मधूर अशा आवाजान तेणें तें सॉंग म्हटलें. आनी म्हाका खूब उमेद जाली की कितें आशिल्लें आनी कितें ताणें करून दवरलें म्हणून. मागीर ताका सांगलें राव आनी कितें तरी बरें करुया. आनी दुसरे दिसा आनी मातशें म्हणी बडयलो आनी परत ताका धाडलें आनी मातशें सॉंग वाडया म्हणून. अशे तरेन तें सॉंग आमचे ट्रॅक तो रेडी जालो. रेडी जातकीर जेन्ना आमचो वर्धापन आसा तेन्ना हांवें तें सॉंग काडलें अमेयाक दिलें. वर्धापना दीस आमी तें सॉंग हांगासर लायलें, पूण तेन्ना तेजो त्या सॉंगाचो तितलो इफेक्ट पडना. पूण जेन्ना शिगमो लागीं पावलो तेन्ना ताका सांगलें अमेयाक, आमी म्हटलें तें सॉंग म्हटलें आमी युट्यूबार आउट करुया. कितें तरी व्हिडिओग्राफी करता तितून भितर घाल आनी आमी युट्यूबार आउट करुया. तें सॉंग आमी युट्यूबार घातलें आनी घालतकीर त्या सॉंगाक आमकां आयज इतलो मोग मेळ्ळो आसा. आयज युट्यूबार ते म्हाका दिसता 4 लाख व्ह्यूज क्रॉस जाल्ले आसा. आनी तोच मोग पळोवन जो भाग एक आमी काडलेलो आसा त्याच लोकां खातीर आयज आमी तुमच्या मुखार भाग 2 घेवन येयल्ले आसा. तर देवा मंडळेश्वरा कडेन मागता की ह्या रोमटामेळान जे सदस्य आसा सगळे वांगडी आसा, सगळ्यांक एकवटान दवरून ह्या मंडळेश्वराचें आनी ह्या गांवचें नांव सदांच जैतिवंत करचें. देव बरें करूं. वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा कर्पूर गौरम करुणावतारम संसारसारम वृषगेन्द्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे भवं भवामी सहितं नमामि. ओम नमः शिवाय. तेव्हा मंडलेश्वराक नमन करता आनी तुमकां सगळ्यांक एक जशी धोलार तोणी पडटा ताशाच्या बडयेन जसो तासो तडतडून जी उर्जा गोंयकाराच्या रक्तान निर्माण जाता आनी ते संगितांतल्यान भायर सरता आनी ती उर्जा जी निर्माण जाता तीच उर्जा घेवन तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो नमस्कार करता. आनी म्हाका हांगा आपयलो म्हणून सगळ्यान पयलीं देव बरें करूं म्हणटा. माचयेर उपस्थित सुभाष सर, ह्याच गांवचे MLA आनी WRD मिनिस्टर गोंयचे, म्हणजे उदकाची राखण करपी असो हो तुमी दिल्लो गोंयांक एक प्रतिनिधी जो उदकाची राखण करता आनी सगळ्या गोंयांक पावयता अशें सुभाष सर. हांव उदळूच आयकतालो की जो जाणें स्वागत केलें तोय सुभाष, जो ताज्या नंतर सुत्रां हाताळयता तोय सुभाष आनी प्रमुख पावणे सुभाष सर. मागीर हांवें गुगलाचेर गेलो आनी सुभाष ह्या नांवाचें मिनींग काडलें. तातूंत बरयलां की शायनींग, सॉफ्ट स्पोकन आनी ब्रिलियंट. इमॅजीन करात 3 सुभाष ह्याच माचयेर आशिल्ले आतांच. तशेंच आयचे मुखेल पावणे सुभाष सर, तशेंच हेर मानेस्त पंचायत सदस्याचे सगळे, शिरोडे पंचायतीचे सगळे सदस्य, म्हजे मित्र म्हणुया जांकां हांव मास्तर म्हणटा, शुभम बाब, शिवबाब आनी इतर मानेस्त ह्या सगळ्या माचयेर हाजीर आशिल्ले. आतांच सगळ्यांनी सांगलें की देवा मंडलेश्वराच्या नांवान हें जें सॉंग, म्हणजे हांव सॉंग म्हणिना ताका, ही जी शिगम्याची जत, ही शिगम्याची म्हण तुमी गोंयभर पावयली. पयर हांव कारे लॉ कॉलेजीन आशिल्लो आनी कारे लॉ कॉलेजीन अंतर महाविद्यालयीन घुमट आरती स्पर्धा आशिल्ली आनी ती घुमट आरती स्पर्धा जाल्या नंतर त्या सगळ्या भुरग्यांनी ह्या म्हणीचेर, म्हणजे ह्या शिगम्याच्या म्हणीचेर जे आख्खें जे ऑडिटोरियम आशिल्लें तें सगळें घासतालें. म्हणजे सगळीं भुरगीं हे लागल्या नंतर उठून व्हडे उमेदीन ते उर्जेन नाचतालीं. ताजे वयल्यान कळून येता की हें सॉंग, ही शिगम्याची जी जत आसा, ही जी म्हण आसा, हें जें वाजन आसा, म्हणप आसा, तें तुमी खंय मेरेन पावयलां. हें गोंयानूच न्ही तर गोंयच्या भायर सुद्दां पावलां. हांव आतांच युट्यूबार परत एकदां पळयतालो, शुभमनी सांगलें 4 लाखा वयर व्ह्यूज मेळप. इमॅजीन करात, गोंयचें पॉप्युलेशन 15 ते 16 लाख आनी तातूंतल्यान 4 लाख लोकांनी ऑलरेडी पळयलां तुमचें सॉंग युट्यूबार वचून आनी ते गाजता. आनी अंदूय ते तितल्याच बरे तरेन गाजचें. अंदू म्हाका दिसता शुभमान आनीक कितें तरी बरें काडलां आसतलें. काल कितें तरी कारार पडटालें तें आतां आमकां आयकपाक मेळटलें फुडें. आनी ह्या शिगमोत्सवान नाचपी प्रत्येक गडो, ह्या शिगमोत्सव मंडळान वाजोवपी प्रत्येक वादक कलाकार, तासो वाजोवपी, धोल वाजोवपी, ताच्या नंतर कासाळ वाजोवपी प्रत्येक गडो, अब्दागीर घेवन नाचपी, छत्री घेवन नाचपी, ह्या प्रत्येक गड्याक हांव नमन करतां. आनी देवा मंडलेश्वरा कडेन मागता की तुमकां सगळ्यांक इतली उर्जा दिवची की अंदू 18 कडेन स्पर्धा आसा, तुमी 18 कडेन जैतिवंत जावन 18 ट्रॉफी घेवन ह्या गांवांत येवच्यो आनी ह्या गांवचें नांव तुमी वयर करचें. उदळ
सारकें शुभमान म्हटलें तें की वाजें हो जो वाठार आसा तो सहजासहजी कोणाच्याच मनान नाशिल्लो. शिरोडा पूण कळटालें, पूण ताच्या नंतर वाजें हो जो वाठार आसा इतलो सुंदर हो वाठार हो कोणाकूच खबर नाशिल्लो. ताच्या नंतर हें सुंदर अशें देवूळ, म्हाका भाग्य म्हाजें की आयज हांव पावलो पालखी पोंच्यान. तुमी म्हाका आज हो सुवर्ण संदी म्हाका दिली, देवाची आरत म्हणपाक थंय बसून तुमी सुवर्ण संदी दिली. आनी हो असो पवित्र दीस सोमारच्या सोमारा तुमी असो पवित्र उत्सव कसो मनयता पालखेन, ताजेरूच कळून येता की तुमचो पुरोहीत सुद्दां उदळ आयकतालो तांचें भाशण. पुरोहीत म्हणजे जो सगळ्यांचें हित जपून आसता, त्या खरें म्हटल्यार त्या उतराची ताणें जाण दवरल्या आनी तो सगळ्यांक सांगतालो की प्लास्टीक प्रत्येक गोळाकारात तो परत परत सगळ्यांक सांगतालो. हाजे वयल्यान कळून येता की तुमच्या गांवांत रावपी प्रत्येक जाण कितलो रिस्पॉन्सिबल आसा. तुमचो पुरोहीत सुद्दां तितलोच रिस्पॉन्सिबल. मनान खरेंच बरें दिसलें हांव तांकां आयकतालो उदळ. म्हणजे पुरोहीत म्हणटा न्ही आमी, जो सगळ्यांचे हित सांबाळून आमकां मुखार व्हरता, तो सगळ्यांचे हित सांबाळून आमकां उदळ सांगतालो. हाजे वयल्यान कळून येता. हांव तेच म्हणटालो, शुभम उदळ जशें म्हणटा तेंच हांवूय परत एकदां रिपीट करता की कोणाकूच खबर नाशिल्लें इतलें सुंदर हें वाठार आसा. पूण तुमच्या एका श्री मंडलेश्वर माणागुरू शिगमोत्सव मंडळान आनी तुमच्या मणींनी आनी जें तुमी डिसिजन घेतलें हें रिकॉर्ड करून शिवबाबाच्या स्टुडियोन वचून तें युट्यूबार घालप आनी गोंयभर गाजयलें. खरें म्हटल्यार आतां शिगम्याक गेल्या नंतर 26 तारखेक पयलो शिगमोत्सव जातलो फोंड्या. आनी हांव तुमकां बरोवन दितां, अंदू सगळे फोंडेकार येवन रावतले, फोंड्या न्ही आख्खे गोंयकार येवन फोंड्या रावतले की अंदू श्री मंडलेश्वर माणागुरू शिगमोत्सव मंडळ नवें कितें हाडटा काय म्हणून. तांकां खबर आसतलेंच, तांकां खबर आसतलें की फुलांचो न्ही भांगराचो रथ मंडलेश्वराचो वतलो. पिट्ट पिट्ट चांदणे हे चांदण्याकूच न्ही जाल्यार सुर्याक सुद्दां लाजयतले आनी सगळ्याक वाठारांत जैतिवंत जातले आनी परत येतले. हांव तुमकां सगळ्यांक परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां तुमचें अभिनंदन आतांच करता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. नमन करून हांगा जमिल्ल्या सगळ्या उपस्थितांक नमस्कार करता. शब्द आयकलो गोडो आनी म्हणजे जशें धोलार बडी पडटकच सगळ्यांक जशी उर्बा येता, ती एक प्रकारची गोडो हो शब्द आयकतना उर्बा आयली. आनी तुमचो सगळे हांगा जी उपस्थिती वाजेकारांची पळोवन इतलें बरें दिसलें. आनी आजच्या ह्या कार्यक्रमाच्या निमतान आमच्या मदीं आसात आमचे मानादीक WRD मिनिस्टर भाऊ, तशेंच आमचे ZP हेर मानेस्त सुहास आसा, शिवानंद, बाकी सगळे मानेस्त ज्यांनी तांकां सगळ्यात चड पयली परबी आमी पयली ताळयो मारून दिवया की आमच्या गांवांत अशें टॅलंट आसा जे केन्नाच म्हणजे एका सॉंगान जे उबारता. म्हणजे इतले टॅलंट जे आमच्या गांवांत आसा आनी आमकां कोणाकूच खबर आसना. आनी एका कितें म्हटलें तुमी आतां ते ओबी म्हणटात किंवा कितें तरी म्हणटात ताका, जें आमी शिगम्याक म्हणटात तें जोत. तर इतले बरे करपी आमच्या गांवांत आसा. आमी जाणात की आमी जेन्ना म्हणटात न्ही, आमचे बाकीचे सगळे आमी दर फावटी हें सांगतात की तशेंच आमी पयलीं पासून जाणात की आमची शिरोडा आनी तातूंतल्या तातूंत अंत्रूज म्हाल म्हणटात आमी फोंडा तालुका, हो सगळो कलाकारांचो आनी कलाकारांची खाण म्हणून आमी सगळे जाण जाणात. आनी तातूंतल्यान आमचे शिरोड्यान कितलेशेच दिग्गज कलाकार जावन गेले. आनी हे जे नव तरूण जे उभरते जे कलाकार आसात ताका खरेंच हॅट्स बालगोपालांनो, ह्या सुवाळ्याच्या निमित्तान तुमचे भितर सहभागी जाता आसतना म्हजे बरोबर आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर बाब श्री नारायण कामत आसा, गांवची सरपंचा बाय मुग्धा शिरोडकर आसा, आमचे ह्या वाड्यावयले पंच मेंबर बाब श्री आमचो सुहास, शेजारच्या वाड्यावयलो पंच मेंबर बाब श्री शिवानंद, आनीक नक्कीच कौतुक जाचें करपाक जाय आनीक जाची जाण आमी सगळ्यांक घेवपाक जाय ते बाब श्री शुभम तुगेलो सुभाष, त्या बरोबरच शिवसागर ज्याने हे गीत गायलें, फाटलें गीत गायलें, आनी त्या बरोबरच म्हणजे सुरेश पिंगे जे एक फामाद अशे तुगेले शामेळ न्ही घुमटाचे वादक आसात, गोंयभर तांकां नामणी आसा अशें तेय बी आमचे सहभागी जाल्ले आसात. इतर सगळे मानेस्त व्यासपीठाचेर आशिल्ले. आनी त्या बरोबरच हांगा जमिल्ले म्हज्या मोगाळ भावनो भयणानो, एक लक्षांत घेयात की एक सुंदर घटना फाटले वर्सभर घडिल्ली आसा. फाटल्या शिगम्याच्या निमित्यान जें गीत आमच्या भुरग्यांनी हांगसर रचीत केलें आनी ताका सूर दिले, ताल दिलो, त्या गिताक आयकतरी खूब मनाक बरें दिसलें की 4 लाख ताका व्ह्यूज मेळिल्ले आसात किंवा 4 लाख ताका लायक्स मेळिल्ले आसात.
लक्षात घ्या, तो शिगमो जो आसा पळय न्ही, सुभाषान जशें म्हटलें सादारणशे 15 वर्सां पयलीं सुरू केलो म्हणून. शिगमो 15 वर्सां पयलीं न्ही, 1500 वर्सां पयलीं. शिगमो केन्ना गोंयांत सुरू जालो म्हणटा पळय न्ही, ताजी नोंद कोणा कडेन ना. म्हाका दिसना की पिंगे सांगूं शकतालो काय म्हणून आमकां. तर कितल्या शेकड्यांनी वर्सां पयलीं पुर्वज जेन्ना आमच्या आयले हांगसर, कालच बशिल्ले हांव कोणा कडेन तरी उलयतालो आनी ताणें म्हाका प्रस्न केलो, जेन्ना गोंयांत स्वतंत्र जालें तेन्ना गोंयांत गोंयकार कितले आशिल्ले काय म्हणून. हांव म्हणलें सादारणशे 4 लाख ते 5 लाख आसतले. आनी विशय कितें आयलो खबर आसा तुमकां? विशय आयलो, सॉरी हांव वास्को आशिल्लो आनी थंय उलयता आसतना अशें म्हटलें की ह्या वास्को शहरांतल्यान वास्को ड गामा आयिल्लो 1510 म्हणजे जवळ जवळ 400 वर्सां, 450 वर्सां पयलीं. आनी त्या भागांतल्यान तांणी येवन आयले कितले आसतले ते 20,000 30,000 40,000 येवना बरोबर. जावन एक व्हडल्या बोटींत म्हणजे बोट कसली आमगे रेल्वे बी बोट आसता, गीत आसली, पूण ताजो संग्रह जाय आनी तो पब्लीश करपा संबंदी सुभाष बाबू मदत करतलो. हें जावंक जाय, ह्या परिसरांत जावंक जाय. लक्षात घ्या दोस्तानो, आमच्या भितर कर्तृत्वान भुरगीं खूब आसात. आमच्या ऑफकोर्स पुरोहिता संबंदी जबाब आमच्या हाणें म्हटलें कोणी पिंगेन की पुरोहित, म्हाका ती तळमळ दिसून आयली. हांव आयकतालो भायर बसून. म्हणलें आमच्या हांगसर 113 ते 120 सुमार देवळां आसात. 120 देवळांतलो जावं एखादी परांजपे पयलोच भट आसतलो जो स्वच्छते संबंदी लोकांक 1-2दा 3दा दाणी दिता हांगसर, आनी हें समाजकार्य आसा. म्हाका आयकून खूब मनाक समाधान जालें आनी बरें दिसलें की येस, अशे सामाजीक ज्यो कार्य तुगेले अडचणी आसात आनी सामाजीक सुदारणेक ज्यो गोश्टी आसात तिळका सारक्या पद्दतीन अशें देवळाच्या परिसरांतल्यान जाता. परांजपेन जी कितें तुमकां सुचोवणी केल्ली आसा ती सुचोवणी पूर्ण करपा संबंदी हांव म्हजे बरोबर सुवास आनी आमचो सूरज आनी बाकी सगळे माचयेर बशिल्ले सहभागी आसतले अशें हांव सांगतां. आनी सगळ्याक परत बरें आयुश्य, बरें आरोग्य आनी बरी समृद्धी सगळ्या लाभची अशें मागता. म्हजे ल्हानशे शब्द सोंपयता. देव बरें करूं सर, तुमी आपले विचार आमकां आयकूंक दिले. हे सॉंग्स गावपी जो शिवसागर आसा तेजो आमी गायनाचो वॅल्यू करूंक शकनात आनी तशें तांकां दिवपा सारकें आमचे हे मंडळी तितले ना, पूण फूल थंय पाकळे अशें समजून न्हू तांकां कॅशाचे हाजेर अशें प्रायज अशें आमच्या समिती तर्फे मान असो तांकां म्हणून आमी एक थोडे तांकां मान अशें दिवपाचो ठरयलां. तेन्ना हांव भाऊ लागीं मागतां तेणी तो शिवसागराक भेटोवचो. हो भुरगो जरी ल्हान आसलो जाल्यार त्याचो आवाज सगळ्या कडेन पावलेलो आसा लास्ट वर्सा आनी आतां परत एकदा त्याचा आवाज सगळ्या घरांनी आनी सगळ्या गोंयभर पावपाचो आसा. मुर्ती ल्हान पूण थोर किर्तीचो असो हो आमचो कलाकार आसा. भाऊ प्ले करून तेन्नाच आमी ते आयकून रिलीज जाले अशें म्हणटाले. तेन्ना ऑल्विनाक आमी दिलगिरी व्यक्त करता. तुवें खूब रिक्वेस्ट केले, म्हाकाय सांगून पयलें ताणें मातशें आपल्याक चॅक करपा जाय पूण आमी तें दिलें ना. तेन्ना हे कितें सॉंग्स आसा हें सरप्रायज उरलां. हांव भाऊ लागीं विनंती करता आनी सगळे मान्यस्तां लागीं तेणी टेबला कडेन वचून प्ले करचें. शिवनाथाचे शिगम्याचे गडे आम्ही शिरोडेचे असे नमन करू आम्ही माना गुरु शिगम्याचो मेळ आम्ही सुरू करू. जय
अजाबाची गजाल आणीक विश्वास बसना की आमगेर वाजेचे भुरगे हे करू शकता आणि म्हणूनच मनांतल्यान स्फूर्त म्हणून आयलें की वच कर म्हटलें आनी तातूंत सांगता की अशें मनाक येता आनी एक वरभर बसच्यान परत आयकुशी म्हणून इतलें सुंदर क्लासिकल सारकें एक्सलंट एक्सलंट आतां बशिल्ले कडेन विचार करतालो की तुमकां LED स्क्रीन कसो दिवचो काय म्हणून कारण जेन्ना तुम्ही नाचताले शिगम्याक मडगांव फोंड्या वगैरे वगैरे गर्दी आसता आणि त्यामुळे सगळे चौफेर सगळे लोकांक दिसचे ना पूण व्हिडिओचेर समजा LED स्क्रीन जर आसलो पूण तो व्हरतलो कसो तो प्रॉब्लेम आसा हांव भशेन तो विचार करतालो ह्या भुरग्यांचे सगळ्यांक जर सामकें बरें सुंदर अशें दर्शन जातलें जर जाय तुमगे सगळे कलाकृतीचे जाल्यार जाय पूण पळोवया कसो विचार जाता म्हणटा गाडी वचपाक मेळपाक जाय कारण शिगम्याची गर्दी आसता गाडी वचची ना आणि त्यामुळे तुम्ही जे कितें परफॉर्मन्स करता पळय न्ही नक्कीच लोकांक दिसतलें पूण पळयता हांव विचार करून तुका पिंगेन बी सांगलें आतां एनिवे ऑल द बेस्ट ब्युटिफूल ब्युटिफूल देव बरें करूं सर देव बरें करूं म्हणटा तुमी आमचो मोलादीक सगळो आपलो टायम घेवन हांगा येयले तशेंच आमचे माननीय श्री सुभाष शिरोडकर सर तशेंच आमचे विलेज पंचायती सरपंच श्री मुग्धा शिरोडकर तशें आमचे पंच मागीर तशेंच आमचे ZP कामत नायक तशेंच आमचे सुरज वैद्य BJPचे अध्यक्ष तशेंच आमचे बबन शिरोडकर तशेंच शिवानंद नायक तशेंच आमचे जे गेस्ट जे आशिल्ले आमचे मेन ते तशेंच आनी आमचे चुकले जाल्यार माफ करचें कारण पयले फावट हांव ह्या स्टेजीर चल्ले कडेन आसा कित्याक म्हाज्या खातीर नविदाद तेन्ना चुकले जाल्यार तुमी माफ करून घेवचें आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा अशीच तुमकां सगळ्यांक मंडलेश्वरान बरी बुद्धी बरें आरोग्य दिवचें आनी असोच तुमचो आमकां सहकार्य आसचो अशें फुडल्या वर्साक बी असो मोठो तुमचे उपस्थिती हांगा आसची फुडल्या वर्साचे सो ह्याच वर्सा तुमी असो बरो मोठो प्रतिसाद दिल्ले कडेन आसा तेन्ना तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव म्हजे दोन मित्रां सोंपयता थँक्यू आनी देव बरें करूं.